बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्यानं तुमकां सर्वांक ह्या सकाळींच्या फुडेच्या ह्या मागण्याक हांव स्वागत करता. जेजूक आराधन करूंक, धन्यदेवाक दिन वाचूंक, पवित्र आत्म्याक आमच्या जिवनान स्वागत करूंक आमकां हो एक जोगतो वेळ जावन आसा. देवान आमकां हो एक नवो दीस फावो केला आनी हो नवो दीस देवाच्या कुशे प्रमाणे जियोंक आनी ताची बेसांव आपणावन ताचे समोर जियोंक तो आमकां कृपा दिवं दी म्हूण मागून आमी आतां गावया गायन नामो नामो पवित्र आत्म्या, नामो नामो त्रिएक देवा. आमच्या गायन बुकांत A21 पेज नंबर 30 दैवीक गायना नवो बूक. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रूपाली पोनस्या. नमो नमो सोडवोंदरा, सक्रामेतांतम कारक्षा. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रूपाली पोनस्या. नमो नमो सोडवोंदरा, सक्रामेतांतम कारक्षा. सर्गेचो देव तूं जावन आसा सोम्या, आमकां मेळोंक तूं सदांच राखून आसाय. उंड्याच्या रुपाकाल तूं आज आमचे समकर येताय आनी आमकां तूं दादोस करताय. तुज्या सर देण्यानी तूं आमकां भरताय, तुज्या मोगान तूं आमकां भर. तुका आमचें सगळें जिवन आमी समर्पण करता. तुजे विनय आमी कितेंच करूंक शकना. जर तर तूं आमचे संगी आसाय तर आमी आमच्या जिवनांत फळां बरीच जावन जियोंक शकतले. तुजे आशिर्वाद आमकां पुरो सोम्या, तुजी बेसांव आमकां पुरो. हे सोम्या आमच्या वैयक्तीक जिवनांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समाजांत, आमच्या फिरगजेंत, आमच्या वाड्यांत, आमच्या सेस सांबारा हरी एकल्या थंय तूं येवन तुजें रास तूं चलोवन व्हर. सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोंक रावला. देवपोन लिपोन तुवें उंड्याचें रूप घेतलां. उंड्या रुपार येवन तूं आमचे संगी रावता. आमच्या मोगान भरून तुका समर्पिता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रूपाली पोनस्या. नमो नमो सोडवोंदरा, सक्रामेतांतम कारक्षा. सोम्या आमच्या जिणेचे सुख दुख आमी तुका सांगोंक हांगासर आयिल्ले. सबारपोटी आमचे कश्ट संकश्ट पिडा शिडा आमकां आमच्या भावार्थांत भरोशात हांव आमकां पयस करता. आमकां तुजी बुजवण जाय, तुवें दिवचो तो सुशेग जाय, तुजी बेसांव आमकां जाय. सोम्या हे आमच्या काळजांत, हे आमच्या कुटुंबांत, हे आमच्या समाजांत, हे सगळ्या मनशा कुळांतय तुजें रास तूं कर. तुज्या गुप्तेच्या देण्यानी तूं आमकां भर.
तुझे बॉक्साने तूं आमकां दी, सोडवण तूं आमकां दी, सुटका तूं आमकां दी. जिणयेचे सुख दुख तुका सांगोंक आयल्या, तुझे तोंड बुजवून आशें आंगार रावल्या. ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये, तुझे कृपेचे देण्या भंडार घेवन ये. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, पुण्या रूपाली पुनश्च. नमो नमो सोडवंदरा, सक्रामेतांतम करच्च. लागी सरतांव सोम्या सांगतांव तुजी गोडसाण, तुझे संगी रावून विसरतांव जिणये कोडसाण. संतोष जातांव आमी घेवन तुझे दर्शन, साक्षी तुका आमी तुझ्या पवित्र स्पर्शान. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रूपाली पुनश्च. नमो नमो सोडवंदरा, सक्रामेतांतम करच्च. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रूपाली पुनश्च. नमो नमो सोडवंदरा, सक्रामेतांतम करच्च. सक्रामेतांतम करच्च. मोगाच्यानो प्राजीत काळार आमी आसांव. खरंच मातसो वेळ हो जावन आसा, खुरपेसो वेळ जावन आसा. मागणे रजार करूंक, बरें आदारूंक, पातकी आनी गतकी जिनीस हाडूंक, स्वार्थ आपलेशीपण खाण उडोवंक, देवाच्या वाटेन चलोवंक, सर्गा राजाक लागीं जावंक हो एक वेळ इगज मातेन आमकां फावो केला. आमी सांगिल्लें आयकलां, बरें केल्यार बरेंच तुका मेळटलें, वायट केल्यार तुका वायटच मेळटलें. आमकां सर्वांक बरें आपणावंक जाय, बरें करूंक जाय, देवाच्या वाटेन आमकां चलोवंक जाय, सर्गराजाच्या वाटेर आमकां मुखार सरोंक जाय. वायट संगतीक फाटलाव करूंक जाय आनी देवाच्या मोगांत आमकां जियोंक जाय. जेरेमाया प्रवादी अध्याय 30:17 हांगासर आमी अशें वाचता, हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे घाई हांव बरें करतलो. ही जावन आसा देवाची बसावणी, देवाचें आश्वासन. हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे घाई हांव बरें करतलो. वय मोगाच्यानो, विशेष तरेचे घाई घेवन आमी देवा समोर आयिल्ले जावंक पुरो. आमचे कश्ट संकश्ट पिडा शिडा एकसुरपण निराशपण विविध तरेच्यो पिडा आमकां दोसतात. जावंक पुरो कॅन्सर, मानसीक पिडा, स्ट्रेस. ह्या दिसांनी आमच्या भुरग्यांक परीक्षा सुरू जावंचेर आसा. साबार जाणांक परीक्षेचें स्ट्रेस तांकां दोसता. सर्वां पासत आमी ह्या घडये मागया.
देवाचे आशिर्वादां सर्वांचेर भरपूर तरान देवण येवं दीत. विविध हंतांनी शिक्षण जोडच्या सर विद्यार्थी पासून आमी आज विशेष तरान मागया. ICSE, CBSE, स्टेट बोर्ड अशें विविध हंतांनी परीक्षा बरोवच्या सर आमच्या भुरग्यां पासून विशेष तरान आमी मागया. तांणी शिकिल्लें तांच्या मोतीन दवरून तांच्या परीक्षेंत बरें करून बरोवन बरें फलितांश जोडून सर्वांक गौरव हाडूंक देव तांकां कृपा दिवन दी. जेरेमाया प्रवादी अध्याय 30:1 10 वळ. जाणी इस्रायलाक शिंपडायलो तो आतां तांकां एकठांय करता. जशें गवळी आपल्या हिंडाक एकठांय करता तशें देव आपल्या लोकांक एकठांय करता आनी तांकां बेसांवांनी भरता. वय मोगाशानो, देव तुका आनी म्हाका आम्हा सर्वांक बेसांवांनी भरता. शिमटून गेल्ले आमकां तो ताच्या वेंगेंत परत्यान पाटी हापण हाडटा. पातकांत सांपडल्ले आमकां तो सोडवून हाडटा, नवें सांव हाडटा. तर मोगाशानो, आमची नदर ह्या उंड्या रुपाखाल हांगासर हजारासच्या जेजूचेर आमी खंचोवया. तो कितें सांगता तें आमी आयकोवया आनी जें कितें आमच्या काळजा मनांत आमी घेवन हांगासर आयल्या आमची मागणी, आमचे अत्रेग, आमची तेसावां सगळीं आमी सोम्या जेजूक समर्पण करया. तो जावन आसा उदार काळजाचो, दयाळान तो भरला, बिरमोदीन तो भरला. जेदो आमी कश्टांत आसा त्या दाळा तो सुरता आनी आमची फाट कशें धरन तो आमच्या फाटल्यान येता. त्या धन्य देवाक आमी निरंतर अर्गां दिवंक फावो, ताची स्तुती आमी गावंक फावो. कीर्तन 67. देव आमची दया करूं आनी आमकां आशिर्वाद दिवं. आमच्या आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तो आमचेर फांको. तेन्ना पृथ्वी तुज्यो वाटो वळखतली, सगळ्या राष्ट्रांक तुजी सडवण कळीत जातली. मोगाशानो, भोव मोलादीक उतरां ही जावन आसात. देव आमची दया करूं आनी आमकां आशिर्वाद दिवं. वय मोगाच्यानो, ह्या सकाळींच्या फुडें जेदो आमी दिंबयेर पडून ताचे समोर येता, ताचें बेसांव आपणावंक आमी आशेता, त्या दाडा देव आमची दया करता आनी आमकां ताच्या आशिर्वादांनी भरता. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तो आमचेर फांकयता, ताची सोडवण तो आमकां दिता, ताची जाणवाय उजवाड आमकां तो दिता. तर मोगाच्यानो, त्या धन्या देवाक, जेजू क्रिस्ताक, पवित्र आत्म्याक आमी नमन करया. गावन गायन गीत गावन स्तुती करया. आमच्या गायन बुकांत B8 पेज नंबर 38. आमच्यो ताळयो पेटून आमची नदर सोम्याचेर कसोवन संतोषान आनी उल्हासान आमी गावया. कित्याक देव आमकां संतोषान येता, ददोसकाय तो आमकां दिता, आमच्या सर कृत्यांनी तो आमकां तृप्ती दिता, सोडवण्याच्या वाटेर तो आमकां सोलोवन व्हरता. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया गाऊया
गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती मोगाच्यानो जेजून पातक्यांचो मोग केलो मात्र नाही आमचे पासत तो कुर्सार मेलो आमची सर पातकां ताणे आपल्या कुर्साक खिळायली आनी ताणें आमकां सोडवून हाडल्या आतां आमी देवाची भुरगीं जावन आसा सोडवणेची भुरगीं आमी जावन आसा पातकांत हांव ताणें आमकां मुक्त केला तर आमी ताची निरंतर स्तुती गावंक फावो ताची महिमा आमी गावंक फावो कित्याक म्हळ्यार आमी देवाची भुरगीं जावन आसा सोडवण जोडलेलीं भुरगीं आमी जावन आसा आमचें राज जावन आसा सर्गींचें राज हो संवसार नश्वर जावन आसा 4 दिसांचो हो खेळ जावन आसा पूण आमचें दायज निरंतरी आमचें शाश्वत आसन जावन आसा सर्गींचें आसन ह्या वाटेर आमी चलोवंक प्रयत्न करया सुमन्याचो आदार मागया पातक्याचो मोग ताणें केलो आमचे खातीर कुर्सार मेलो पातक्याचो मोग ताणें केलो आमचे खातीर तो कुर्सार मेलो पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्याक तयार केलो पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्याक तयार केलो गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती मोगाच्यानो जेजू पातक्यांक सदांच लागीं आसा ताणें सांगलें आसा बरी भलायकी आसल्यांक वैजाची गरज ना पिडेस्तांक मात्र जेजू ह्या संवसारी आयिल्लो आमा पातक्यांक सोडवून हाडच्या पासून सुकोवन गेल्ल्या शेळयांक देवाच्या वेंगेंत पाटी हाडच्या पासून तो आमकां आयकता आमची मागणी तो आयकता आमी करची स्तुती गायना तो आयकता आमचे खालतेपण बळेपण ताका मांडटा विधेयपणान जेदवा आमी ताच्या मुखामळा मुखार येता ते दाळ तो ताच्या आशिर्वादांनी तो आमकां भरता ताका आमी आमच्या जिवनांत स्वागत करया आमच्या वैयक्तीक जिवनांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या समाजीन सगळ्या मनशां कुळातय तो येवन दी रास करून दी ताचे शांती समाधान तो आमकां फावो करून दी बुजावण तो आमकां दिवन दी सांत्वण तो आमकां दिवन दी घटाय तो आमकां दिवन दी पातक्याक तो आसा लागीं आमकां मोगान आयकता बेगीन पातक्याक तो आसा लागीं आमकां मोगान आयकता बेगीन स्तुती ताची गावंक आमी कितले भागी सदांच तो आसा आमचे मुखामुखी स्तुती ताची गावंक आमी कितले भागी सदांच तो आसा आमचे मुखामुखी गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती मोगाच्यानो जेजू इतलो खालतो जालो की ताणें आपल्या शिसांचे पांय धुले खालतेपण कितें म्हणलें ताणें आमकां शिकोवन दिलां
कशें आमी बळेपणान जियेजय, देवाक विधेय जावन चलाजय, एकामेकाक गौरवान आमी लेखीजय म्हणलें ताणें आमकां शिकयलां. कालवार पर्वतार कुर्सान मरोन ताणें पातकां धांवन जैत जोडलां आनी तें जैत ताणें आमकां दिलां. We are victorious persons in the person of Jesus. मात्र न्हय, सर्गीचें राजस ताणें आमकां जोडून दिलां. तर आमी सर्गराजाचे दायजी म्हणलें समजून घेवन त्या भाशेन जियोंक प्रयत्न करया. एकामेकाक बगसून, एकामेकाचो मोग करून, त्यागाच्या मनोभावान, बरी एकल्याक सेवा दिवन जेजू बरी आमी जियोवया. सतानितीच्या वाटेन प्रामाणीकपणान आमी जियोवया. ते दाडा आमकां संतोष मेळटलो, दादोसकाय लाभतली, जिवनांत आनंद लाभतलो. सर्गींची बेसांवां आमचेर देव दितलो. शिसांचे पांय ताणें धुल्ले आनी खालतेपण आमकां शिकयलें. शिसांचे पांय ताणें धुल्ले आनी खालतेपण आमकां शिकयलें. कालवारीतावन ताणें जय जोडलें, सर्गीचें राज आमकां जोडून दिलें. कालवारीतावन ताणें जय जोडलें, सर्गीचें राज आमकां जोडून दिलें. गीत गावन स्तुती करुया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गावन हरसिया, करून ताची स्तुती. गावया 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 स्तुती गावया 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 स्तुती गावया. गीत गावन स्तुती करुया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गावन हरसिया, करून ताची स्तुती, करून ताची स्तुती, करून ताची स्तुती. हालेलुया हालेलुया. मातेवाचो वांजेल 9 अध्याय 35 to 36. अशें जेजू जुदेवांच्या सिनागोगांनी शिकयत, देवाच्या राजाची बरी खबर पासारीत आनी हर एक तराची पिडा शिडा गूण करीत सर शारांनी आनी हळ्यांनी भोंवतालो. लोकांचे जमे पळोवन ताचे काळीज खणवळ्यान भरलें. कित्याक गोवळीनांतल्या बकऱ्यां बरी ते घुस्पडोन भिजुडुल्ले. वय मोगाच्यानो, गोवळीनांतल्या बकऱ्या बरी ते घुस्पडोन भिजुडुल्ले. जावंक पुरो आज आमी गोवळीनांतल्या बकऱ्या बरी घुस्पडल्याव, भियेल्याव, पिडा शिडा आमकां दोस्ता. एकसुरपणान आमकां वेडो घाला जावंक पुरो. जिवनांत कशें मुखार सरचें म्हणलें आमकां कळना जावंक पुरो. आमकां पळोवन जेजू खणवळ्यान भरता. Compassionate Jesus is looking at you at this very moment. He wants to heal you, set you free from all your bondages, and bring you healing and restoration.
जेजू बरी खबर प्रसारीत आनी हर एक तराची पिडा शिडा गूण करीस शहर शारांनी आनी हळ्यांनी भोंवलो आनी मोगाच्यानो तस्सो जेजू ह्या ल्हानशा उंड्या रुपाकाल आमचे समोर खरोच हजर आसा. आमी सर्वांनी ताचेर आमची नजर दवरनो ताणें दिवची बेसांवां आपणाय जायी संतोश भरीत आमी जाय जायी. तिमोथीक बरयल्लें दुसरें पत्र पयलो अध्याय 7वी वळ हांगासर सांत पावल म्हणटा देवान आमकां भियासो आनी भिवकुरो ओत्मो दिवना बगार देवान आमकां धैर्यादीक ओत्मो दिला जाणव्यान भरलेलो ओत्मो दिला सोडवणेचो ओत्मो दिला. God has not given us a spirit of fear and timidity, but a spirit of power, spirit of self-control, spirit of goodness. तो स्पिरीट आमी ह्या घडये जेजू तावन घेवया. कणवळ्यान भरलेलो जेजू आमचेर ताची नदर घालता ताच्या वेंगेन तो आमकां आपयता. ताका आमी आमच्या काळजा मनांत स्विकार करन गावया गायान तुजे शिवाय सोम्या तुजे शिवाय आमकां कितेंच ना. सोम्या तूं आमकां जाय तुवें दिवची बेसांवां आमकां जाय तुवें दिवची सोडवण आमकां जाय तुवें दिवचें बरेंपण आमकां जाय बरी भलायकी आमकां जाय. आमच्या परिक्षेंत आमकां उत्तीर्ण जावंक जाय जिवनांत आमकां फळां भरीत जावंक जाय. सोम्या हे आमच्या काळजांत हे आमच्या कुटुंबांत हे आमच्या समाजेंत तुजें रास तूं आमचे थंय सोलोवन व्हर. गव्या गायान तुजे शिवाय जिणयेंत संतोष ना सोम्या तूं आमचे संगी आसल्यार आमी सर संगती करूंक शकता. आमच्या गायन बुकांत E30 पेज नंबर 125. तुझे शिवाय जिणयेन संतोष ना सोमिया तुझे शिवाय जिणयेन उल्हास ना सोमिया तुझे शिवाय जिणयेन उजवाड ना सोमिया जिवीत है रीते तुझे शिवाय जिणयेन संतोष ना सोमिया तुझे शिवाय जिणयेन उल्हास ना सोमिया तुझे शिवाय जिणयेन उजवाड ना सोमिया जिवीत है रीते तुझे शिवाय. मोगाच्यान आमच्यो सर गरजो आमची मागणी आमची तेसावां देवा समोर दवरता आसतना हांगासर सभाजनांनी तांची मागणी तांची तेसावां धाडून दिल्यांत ती आतां आमी देवा समोर दवरया. देव आमची सर मागणी आयकून दी आनी ताच्या बेसांवांनी तो आमकां बरोवन दी. 75th बर्थडे आचरण करता आयरीन डिसोजा राणीपुरा तावनो. बर्थडे आचरण करता तनय आनी मानसी बेंगलोर तावनो. दुसऱ्या वर्सा जल्म दिवस आचरण करता माव नोरोन्ना वसाई वेस्ट तावनो आनी जल्म दिवस आचरण करता जोस्पिन डिसोजा वालेन्सिया तावनो.
देवताची दराळ आशिर्वादां हांचेर आनी जल्मा दिवस आचरण करच्या सर्वांचेर वतून दी म्हणून आज आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयक आमचें प्रार्थना येसुम्या. विशेष त्या सवां पासून सबार जाणांनी हांगासर मागणी धाडून दिल्यांत. इंटरव्यूंत सुफोळ जावन एक बरें काम मेळच्या पासून मिसाचें बलिदान भेटयलां. डॅग्नी फेर्नांडीस बिकर्ना कट्टे तावन सांगतास उरल्या सबार जाणांनी जिवनांत बरें काम जाय. आर्थीक परिस्थिती बरी ना म्हणून तांची मागणी हांगासर धाडून दिल्यान तांच्या सर्वां पासत आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयक आमचें प्रार्थना येसुम्या. कुटुंबांत अंतरलेल्या मोगाच्यांचो उगडास काडून सबार जाणांनी हांगासर त्या सवां धाडून दिल्यांत. फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी ऑफ जेरी डिसोजा नांगले फुजीर मीस पेटयतात. सिरील आनी सगळें कुटुंब. सोल ऑफ फेलिशियन रिचर्ड डिसोजा कॅनडा तावन. सोल ऑफ आयरीन रिटा मिनेजस कासिया तावन. सोल ऑफ जोकिम रेबेल्लो बेंदूर तावन. सोल ऑफ क्रिस्टीन सिक्वेरा बशपे तावन. फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी ऑफ सिल्वेस्टर रॉड्रिगस चेंबूर तावन. पुलगोद्रींतल्या सरत्न्या पासून मिसाचें बलिदान भेटयता केनेथ डिसोजा. ऑल डिपार्टेड सोल्स इन द फॅमिली तांचे पासून मिसाचें बलिदान भेटयता अनिता बिजय तावन. सोल ऑफ ग्रेगरी लॉरेन्स मॉनिस मडंतेर तावन. सोल ऑफ डॉक्टर कॉनराड फुटाडो मुंबई तावन. सोल ऑफ विन्सेंट फ्रँक कद्री तावन. हांचे सांगता आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो आमी उगडास काडया आनी देवाची आशिर्वादां तांचेर मागया. देव तांची सर पातकां बगसून ससनाचें जिवीत सरल्या सर्वांक फावो करून दी म्हणून आमी मागया. मोगाच्यान आतां आमी दिंबयेर पडोन त्रिएक देवाचे आशिर्वाद घेवच्याक आमकां आमी आयतींग करया. सोम्या तुझ्या नांवान आमी सांगाता मेळ्ळ्या. संतोष बरीत काळजान तुका हरसिता. तुझें मरण जिवन पोवन आमी समरमता. सर्गी जेवणां तुज्या आमी बागेता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बऱ्या गवळ्या. सुकोण गेल्ल्यो शेळयो आमी तुज्यो. हिनाक तुज्या आमकां राखोवन तूं विघ्नां आनवारांतली आमकां निवार. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो. तुमचे सगळे आसो. अधिक मोगाच्यान फेब्रुवारीच्या 22 तारखेर हर एका वर्सा आमी सांत पेद्रूच्या त्या सदरेची परब आमी करता. द चेअर ऑफ सेंट पीटर इन रोम. आमच्या पवित्र सभेक आमी रोमाची पवित्र सभा म्हूण आमी आपयता. कित्याक सुरवेर्थानूच पवित्र सभेचो वडील जावन आसलो सांत पेद्रू थंयसर रोमांत आमच्या पवित्र सभेचे मुखेलपण थंयसर आसा. त्या पाप साहेबाचे मुखेलपण सगळी पवित्र सभा सगळ्या संवसारभर स्विकार करता. सांत पेद्रू मुखांतर सोम्या जेजून ह्या संवसारांत पवित्र सभा घडली आनी त्या पवित्र सभेचेर पाताळाचे दरवाटे जैत व्हरचे नात म्हणून ताणें आमकां सांगलां.
एकूण 2000 वर्सां जावन आमी कॅथोलीक पवित्र सभेंत पापाच्या मुखेलपणा खाल एकवटांत आमी आसा. देखून आज विशेष रितीन आमी पाप साहेबाचो सांगाताचो सर कार्दिनालांचो बिस्पांचो याजकांचो पवित्र सभेच्या सर मुखेल्यांचो आमी उडास करता. आमकां समेस्तांक एक जावन गवळ्याच्या शेळयांक सोरोवंक तांकां मुखेलपण घेवंक सोम्यानच आमकां आदेश दिला. तो आदेश तो जियोंक देव आमकां करपा दिवन दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमच्या पाप साहेबांक देव बरी भलायकी दिवन दी. सर कार्दिनालांक बिस्पांक याजकांक कॅथोलीक पवित्र सभेच्या सर धार्मीक तशेंच याजक आनी तशें लायक फुडाऱ्यांक पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका खाल सदांच सोम्याच्या शिकवणे प्रमाणे लोकांचें फुडारपण घेवंक देव फाव करून दी म्हणून आमी भोव भक्तीपणी मागया. हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना एक घडीभर दोळे धांपून आमच्या अंतस्करणाचेर दीस घालया. आमच्या जिवितांत आमी मुखेलपण घेवंक आसा. सोम्या जेजूचेर आमी दवरच्या भावार्थाच्या घट्ट खडपाच्या बुन्यादीचेर आमची क्रिस्तांव जिणी आमी बांदून हाडूंक आसा. जर तर आमची भावार्थाची बुन्याद सोम्या जेजूचेर भावार्थ म्हणल्यार त्या घट्ट खडपाचेर बांदून हाडूना तर जायते फावटी आमी बांदून हाडलेलें तें कोसळ्ळां तर सोम्यातावन अलग जावन स्वार्थाचेर लौकीक संगतीच्या त्या वनवण्याचेर आनी सर तरेच्या ताळण्यात आमी बली जाल्या जाल्यार देवा कडचें बक्षणें मागया आनी सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत भगेवन सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवा पासून आमी तुका वाकणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तूं संसाराचे पाप काडटा. आमची काकूत तूं बापाच्या उजव्याक बसा आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. प्रार्थूया. सर्वेस्परा सर पदवेदारा बापा
तुजो धर्मदूत भाग्यवंत पेद्रू जेजूक तुजो पूत म्हण दैवीक उसाळणेन वळखलो देखून तुवें ताका तुजे पवित्र सभेची बुनियाद केलोय. घुसपडा गोंधळा वा कसल्याच वादळान आमचो भावार्थ देसवाड जावंक दिवं नाका. बगा तुज्या पवित्र सभेच्या एकवटात तावन आमच्या मदल्या कोणाकच वेगळो सोडूंकी निर्मी नाका. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या समें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सा पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांतलें वाचप. आता तुमचे मदें आसलेल्या वडिलांक हांव ही बुधबाळ सांगता. हांव तुमचे बरी एक वडील आनी क्रिस्ताच्या कश्टांचो साक्षीदार. फुडें उगडापी करूंक आसचें महिमेंत तुमचे सवें एक वांटेली. तुमच्या ताबेन दिल्ल्या देवाच्या इंडाक सरया. देवाच्या कुशे प्रमाणें ताची जतन घेया, पूण कायद्याच्या बळान न्ही, बगार संतोशान. तुमकां मेळोंक आसचो फायदो चिंतून न्ही, बगार काळजाच्या उदारपणान. तुमच्या जतनेक दिल्ल्या इंडाक तुमी काठिणायेन चलोवचें न्ही, बगार तुमीच बरी देख दिया. हाचे वरवीं श्रेश्ठ गवळी प्रत्यक्ष जावच्या वेळार केदींच भावान तसलो महिमेचो मुकुट तुमी जोडोवंक पावतल्यात. देवाचें उतर. देवाचे उडपकार. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. पांचवो सोरो मेळटा थंय तो म्हाका विशेव दिता. प्रशांत उदका सरसी म्हाका तो आपोवन व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान तो घटाय दिता. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. आपल्या नांवासारी तो म्हाका नीट वाटांनी चलयता. काळोखाच्या बुवारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सवें आसाय. तुजो दांडो आनी बेत आसात ती म्हाका धैर्य दितात. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. गर्द जवान म्हज्या दुस्माना उजीर म्हाका तुवें तयार केलाय. तेलान म्हजें मातें तूं मागताय. म्हजें कोप भरोवन ओमतता. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. खंडीत जावन सगळ्या म्हज्या जिवनांत तुजी दयामया म्हजे सवें आसतली आनी सर्वेस्पराची घरी सदांकाल हांव निवास करतलों. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. उद्गार. बंधन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. हांव तुका सांगता, पेद्रू वा काडप तूं आनी ह्या काडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलों आनी पाताळाचे दरवटे तिचेर जैत दवरूंक शकचे नात. बंधन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. बंधन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. तवळ सेजारिया फिलिपी नांवाच्या प्रांतांत येवन पावल्ल्या वेळार जेजून आपल्या शिसां लागीं विचारलें, मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात? ताणें जाप दिली, थोडे तो स्नानदातार जुआंव म्हणटात, हेर थोडे तो एलिया म्हणटात,
आनी हेर तो एरेमिया वा प्रवाद्या पैकी एकलो म्हणटात. तो वळो जेजू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? सिमांव पेद्रोन जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तो वळो जेजू पेद्रोक म्हणालो, भागी तूं सिमांव योनाच्या पुता, कित्याक हें तुका उगडापें केलें कोणी मनशान न्हय, बगार सर्गीच्या म्हज्या बापान. हांव तुका सांगतां, तूं पेद्रो म्हणजे कडप, आनी ह्या कडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो, आनी पाताळाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. हांव तुका सर्गीच्या राज्याच्यो चावयो दितलो. जें कितें संवसारी तूं आडवरतलोय तें सर्गी आडवरलेलें जातलें, आनी जें कितें संवसारी तूं सोडयतलोय तें सर्गी सोडयलेलें जातलें. देवाचें उतर हें, वखणी तुका क्रिस्ता. भोव मोगाचेनो, सांत पेद्रो आपल्या पहिल्या पत्रांत 5व्या स्वरांत सगळ्या पवित्र सभेक बुधबार सांगता आनी फरमायता. सगळ्या पवित्र सभेक बुधबार सांगूंक आनी फरमावंक देवानच ताका दिल्ले कृपे विशांत आज आमी नियाळ करता. तसो म्हणटा आमकां मुखार येवंक आसा त्या महिमेंत देवान ताका पयलेंच भगीदार केलो. स्वामी जेजू ताबोर गुड्यार सोडोन थंयसर रुपांतर जाता आसतना पेद्रू ताका साक्ष जावन आसलो. सर्गींचो वैभव आनी महिमा ताणें पळयली. स्वामी जेजू देवाच्या गोपांत वेंगेंत बापाच्या सांगाता सिंहासनार बसून आसचें दर्शन ताणें देखलें. मात न्ही सेजारिया फिलिपींत समिया जेजून पेद्रूक व्हरतो अधिकार दिलो. तूं योनाचो पूत सिमांव, पूण आज जावन तूं पेद्रू म्हणजे घट्ट खडाप, भावार्थाचें खडाप समिया जेजूच्या एकवटांत रावशी जाल्या. आनी ताचेर म्हजी पवित्र सभा हांव बांदतलो. तूं कितें सोडयताय तें सरकारी सोडोन आसतलें, कितें तूं बांदताय सरकारी बांदून आसतलें. समिया जेजून ताका एक व्हरतो अधिकार दिलो. मात न्ही थोड्याच वेळा उपरांत समिया जेजून ताका तिदविलें सयत पयसर सैताना देव चिंता तशें चिंतिनाय, मनीस चिंता तशें चिंताय. म्हणजे जेन्ना सिमांव पेद्रू जुवांवचो पूत सिमांव म्हणल्या बरी रक्ता मासान उलयता तेन्ना तो सैतानाचो एक दूत जाता. समिया जेजू थंय एकवटान समिया जेजूच्या शिकवणे प्रमाणे तो पवित्र सभेक बुधबार सांगता या फरमायता तेन्ना देवूच ताच्या मुखांत ह्या संवसारांत वावरता. ही एक मात न्ही मुंदरसून आमी पळयता थंयसर सिमांव पेद्रूक जेजू चड आनी चड तो तिदविता, नितळ करता. आनी विशेश जावन जेजू कुर्सार मरोंक वेता आसतना सयत पेद्रूचेर दीस लायता. तितल्या भितर पेद्रून 3 फावटी समियाक नेगार केल्लें जावन आसा. पूण सिमांव पेद्रू जेजूक पळयतच गळगळ्यान रडता आनी तो समिया थंय फाटीं परतता. पुनर्जीवन जालो जेजू सयत सिमांव पेद्रूक सांगता, सरय म्हज्या शेळयांक सरोवची वरती जबाबदारी पापसाहेबाक दिल्या, कार्दिनालांक, बिस्पांक, याजकांक, मात न्ही लायिकांकी कुटुंबांत एक बापूय जावन, आवय जावन, व्हड भाव जावन, वाड्याचो गुरकार जावन, उपाध्यक्ष जावन विविध थरान देवान आमकां अधिकार दिला. तो अधिकार आमी बरो करून तो चलयचय. घट्ट खडपाचेर आमची बुन्याद आमी घालीचय. समिया जेजूचो अनुभव आमी जोडीचय. देखून आमकां करेजमाच्या दिसांनी रेतीर आसात तुमच्या फिरगजनी आनी विशेश जावन दैवी कोरो रेतीर मंदिरांत आज ही सांजेर तावन एक विशेश करेजमाच्या काळाची, प्राचीत काळाची, या विशेश दोंडवण्याच्या काळाची रेतीर खंडीत जावन तुमी येया. रेतीर करा. रेतीर करता आसतना दैवीक अनुभव जाता. पेद्रूक तसलो अनुभव जालो तेन्ना तो ताचो भावार्थ घट्ट खडपा सारको समिया जेजू थंय करूंक लागलो. आमचोय भावार्थ घट्ट खडपा सारको जायचय आनी उपरांत देवान दिल्लें मिसांव जारी करूंक आमकां साध्य जातलें. आमचें जिवीत कातलीक पवित्र सभेंत घट्ट खडपा सारकें करून घेवचें आमचें वर्तें भाग जावन आसा. आमेन. संतोष बोरी ताईच्या वर त्या दिसा ताणे
आनीको घेऊन आम्ही आयल्या बापा भोपून दिता वर्त्या मोगान तुका स्वीकार तू करिये बापा स्वीकार तू करिये बापा. भावा भयणीनो आमी बेटोवचे मिसाचें बलिदान आनी ह्या प्राचिताच्या काळार आमी करच्यो त्यो प्राचिताच्यो उपवासाच्यो करण्यो सर पदवीदार देव बापाक मानता तसल्यो जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांत हें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नक्क्या पयसभेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्परा पवित्र बापा हांगा जमलेली तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता ती देणी दयेन स्वीकार कर. आमची मागणी कणवळेन मानून घे. भाग्यवंत पेद्रू तुज्या श्रेश्ठ गवळ्याच्या शिकवणेक पाळो दिवन आनी आमचो भावार्थ अखंड खडपा सारको सांबाळून सासणाच्या दायजाक आमी योग्य जायशें कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां आमी उंच उबारुया. ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदेदारा आनी सासणाच्या देवा आमी तुका धीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतेची खुणा जावन ह्या संवसारांत सदांच उरच्याक आनी सर्गींची शिकवण सगळ्या मनशां परगट करच्याक तुवें ती धर्नुतांचे घट्ट बुन्यादीचेर थीर बांदून दवरल्याय. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी संतोशान तुजी स्तुती गायता. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओसगी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी जय ओसगी तुका जय जय ओसगी तुका जय जय. बापा तूं खरोच सुपवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हाताने उंडो घेतलो. सर्गेंच्या बापा तुका ताणें धीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक खराराचें हें रगत. पातकांचें मोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थ सो घोट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणासानी जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी सडवणची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची खाकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माया संगती भगवन धर्मदूतां आनी सर्व खाळी तुका मन वल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर
ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. देवाचें राज आमच्या मदें येवं दी. काथोलीक पवित्र सभेंत सर क्रिस्तांव एक जावन देवाक महिमा दिवचें तसलें जिवीत जिवंक आमकां फावो जावं दी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाळ्ळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटा विघ्नांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त कायदी सर पळय सभे मदें एकवट फावो कर. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान आत्रेकतल्यांक आमकां तुजें उदार काकोती सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाठय. कित्याक वळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशाप्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवय आसो. माया मोग असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूद कर. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूद कर. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. तुवें आमचे देवाचें म्हाका फावो ना तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. सोमी मुजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. सोमी मुजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. प्रार्थोया. पदवेदार आमच्या बापा आपल्या भाव भयणीक भावार्थान तीर करूंक तुज्या पुतान भाग्यवंत पेद्रूक आज्ञा दिली. ताजी परब संभ्रमून जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. तर सर्गींच्या पोशणा वरवीं पवित्र सभेच्या एकवटान थीर रावूंक आनी एकामेका लागीं माया मोगान जियोंक आमकां घटाय दी म्हण मागता. क्रिस्तांच्या समिया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. भोवमोगाच्या नामांत एक बाप आनी किरण फर्नांडीस बहरेन थंयसर रेतेर दिवंक गेला. ताचे रेतेर बऱ्या तरान जावचे खातीर मागामात न्ही. आज संजेर करेस्माच्या काळाची विशेष वस्ते रेतेर दैवीक रेतेर मंदिरांत आराम जाता. आयतारा दोनपरां पर्यंत ती आसा. तुमी येया हेरांकी धाडा या आपण हाडून येया आनी ही रेतेर बऱ्या तरान जावचे खातीर मागा. सोनवाराच्या दिसा विसरा नाकात. भुरग्यां समेत हांगासर या. वचोन येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार क्रिस्ता संगी चमकोया संवसारांत. बरी खबर परगट्या सर लोकांक. प्रिती शांती जियेव्या समाजांत. पुत्रान करणे साक्ष दिव्या क्रिस्त राया.